आमकां प्रत्येकाक देवान खंयचे ना खंयचे स्थितीत दवरले आनी ह्या स्थितीत दवरपाक देवालो खंयचे तरी एक उद्देश आसा प्लस आमगेले कर्माचें फल. जाल्यार मनुष्य एक्सेप्ट करना, रेडी ना. कसं लायक म्हळ्यार मनुष्य सिलेक्ट की आपण सदां सुखी उरचें, आनंदान उरचें. दुःख कोणाक नाका, कश्ट कोणाक नाका. हें केन्ना रियलायज जाता की आमकां की दोन्ही शाश्वत नाही. कष्ट सुख संतोष खंयची शाश्वत नाही. प्रत्येक घटना, प्रत्येक स्थिती सगळ्या कर्माप्रमाणे म्हणजे टायम प्रमाण करत जात आसता ते आमी एक्सेप्ट करता. आनी सहज प्रमाणे प्रपंचान तो संयोग आनी वियोग जाता आसता. एक प्रॅक्टिकल उदाहरण जर घेतल्यार थोड वर्सां पयलीं आमी परत वट्टी जाल्ले की ना. बरें आतां आमगेले वट्टी जाल्ले कितले लोकांलो वियोग जाल्लो आसा तें आमकां गोत आसा. निरंतर कमिंग टुगेदर, डिपार्चर परत जाता उरता तें परत सहज प्रतिक्रिया. बट एक लक्षांत दवरता, जिवनांत वियोग म्हणलें ना. जो पर्यंत तुमगेलो आत्मा आसा ते पर्यंत देव तुमगेलो एकटो आसा. सांग वियोग म्हळ्यार प्रश्न येना. हे वियोग खंयचे जाता म्हळ्यार भौतीक कसन म्हणटा तें आमकां दिसता की ना म्हणून. पण तो देव आमगे लागीं आसता न्ही. सो रियल कसन आसा थंय वतना म्हणून आमी कल्पना कसन करता की म्हळ्यार तो ना जालो, हो ना जालो, हें गेलें, तें गेलें, हें आयलें. हें वास्तवीक रियालिटी न्हय. सो जिवनांत संयोग वियोग, इश्ट अनिश्ट पुरो आज पर्यंत पळयल्यार पुरो प्रियकर घटना अशें जालें ना आमकां. आमकां दिसता की हें जावं आशिल्लें म्हणून बट इट इज हॅपनींग. सो प्रिय अप्रिय, सुख दुख्ख हें बरें येता उरता. जाल्यार एक लक्षांत दवरता, प्रत्येकान आमगेलें एक उदाहरण घेयात तुमी. खंयची एक स्थिती परमनंट आसा की हाजी ना. थोडे वेळ आमी सुखान काडले आनी तें कल्पना आतां सुख म्हणून काडलें. बरें आतां आमकां कश्ट दिसता, तुमगे इमॅजिनेशन तें. पूण आमगेली कल्पना ती की हांव कश्टांत आसा, हांव दुख्खांत आसा. आनी प्रापंचीक दृश्टीन आमी तशें लेखताचे म्हळ्यार वगैरे परिस्थिती समना, हाका कश्ट आयले, हाका आर्थीक परिस्थिती आसा, हें आसा तें पण आमी म्हणटाचे. म्हळ्यार प्रापंचीक दृश्टीन करेक्ट आसा. बट अलौकीक दृश्टीन रियालिटी न्हय. वास्तवीक कसलें ना, सुख ना, दुख्ख ना. आनी ओरिजिनल स्थिती कशी म्हळ्यार आमगेलें आनंद. आनंदान उरचें आमगेलें ओरिजिनल स्थिती ती. आत्म प्रज्ञान निरंतर आनंदारी उरता. सो हाजी आमी कसं कसन करता तेंच आमी जेवका पडटा. खंयचें कर्म केलें तेंच खावका पडटा. उदाहरण जर घेतल्यार सादा रायस तयार करून घेवन आमकां पुलाव खावचें येना. पुलाव आमगेली कल्पना, पुलाव खावका म्हणून. जाल्यार केलें कसलें रायस. सो मनुश्य पाप कर्म करता आनी कसलें अपेक्षा करता म्हळ्यार अशें जावंक आशिल्लें, तशें जावंक आशिल्लें. तागेले अपेक्षा म्हळ्यार निरंतर ताका सूख मेळचें, तें मेळना. म्हण आतां पुण्य मेळकाल्यार म्हळ्यार सूख मेळकाली पुण्य प्राप्त करा तुमी, पुण्य संग्रह करा. दुख्ख नाका जाल्यार पाप करनाकाचें. हें सिंपल आसा. जाल्यार रेडी ना मनुश्य. तुमी एक ऑब्जर्व केलें आसतलें जिवनांत मनुश्य कसलेंय करचें तयार आसा. पयशा खातीर आनी कसलें आस्ती म्हळ्यार फेवरेबल पोजिशन अटेंड करचें कसलेंय करचें तयार आसा. मागीर ताणें तेंच भोगचें पडटा. हें सुख दुख्ख पुरा मानसीक कल्पना ती. तशें जाल्यार पळय आमगे पुरो एग्जांपल आसा न्ही. संत लोकांक, देवता लोकांक सुद्दां चुकयलें ना. राम पळयात अवतार म्हणटा विष्णूलो वनवास चुकला की ताका ना. आतां आमी वियोग म्हणटा, सीता वियोग जालो की ना ताका. ते सॉर्ट ऑफ डायवर्सूच न्ही तशें पळयलें जाल्यार.
ते सोडून गेले ना त्या मग त्या दृश्टीन नाही बट वियोग झाला न्ही. बरें आतां ताका वनवास प्रपंचाचो मालीक तो त्रिजगाचो मालीक ताका वनवास. कृष्णान आमकां कोत आसा जिवन खंय सूख आसा की एक वेळ कृष्णान म्हणलें आसता पण आमगेलें जिवन खंय सूख आसा म्हूण. लास्ट पर्यंत आमगेलें खंय तरी जिवन काडलें ताणें. सान दोन घेवन पळय तागेलें संवार मेळ्ळें तागेलें संवार मेळ्ळें धर्मरक्षण मेळ्ळें. एक दीस सूख आसा की ताका ना. ते साधू संतांचो तशींची पर्सनल सूख मेळटा तांकां उरना. तशें आशिल्लें तेन्ना आमीच कसले तांतूं देंवचे आतां आमकां सूख जाय हें जाय म्हूण ते काल्पनीक आमी हातूंत पडचे ना. सुख दुख कोणाक चूक ना. देवता धरून घेवन कोण राक्षस कसले आसूं मनुश्य आसूं संत लोक आसूं कोणें आसूं. ध्रुवाल पळयलें प्रल्हादाल पळयलें मिराबाई तुगेलें आमी पळयलें कुंभार पळयलें तुकाराम ज्ञानदेव तांगेले पळयलें तांकां कांय नाही इवन नॉट 10%. ज्ञानदेव तेन्ना परत पळयलें 5% आमी भोगतना नाचाचे बट तांकां एक दिवस अशें आयलें ना की हें कसलें तें कसलें आमकां कश्ट म्हूण केन्ना म्हणना की पळय केन्ना म्हणना ताणें. सान वयसर ताणें केन्ना अशें म्हणना. तें परत काल्पनीक अध्यात्म आमी भायर येवंक आदी व्हड आयज आमगेले एक प्रॉब्लम कसो की म्हळ्यार आमगेलें जिवन परत व्यर्थ करता आसा आमी. कसले व्यर्थ करताचे ताका खूश करताक आगेले सेव करताक गेले आमगेले. तेंच तुमी देवाक खूश करताक सेवेंत केल्यार खंय मेळटा आशिल्लें तुमकां. हे नश्वर लोकाले प्रापंचीक लोकाले म्हाका शिकून घेवन ताका खूश करचें वचचें तागेलें सेव करचें अल्टिमेटली कशें की म्हळ्यार तुमकां ब्लेमच घेतले शिवाय आनी कसलें ना. अशें करता आशिल्लें आनी कसो करचें येता आशिल्लें अशें कर न्ही तशें कर म्हूण. आनी आमगेले थोडे एग्जांपल आसा खंय तरी आतां नोकरीन धरा तुमी की घरांत धरा बायलेन बामणाक एक्युजेशन की बामणान बायलेक सिंपल आशिल्लें तें पुरा. देवान एक दिवस आमकां मेळना तुमगेलें सेव केलें ना तुमगेलें एक दिवस मेळना. चुकिल्लें आसल्यार तो म्हणटा सम कर आनी कशें तरी कर म्हूण देव म्हणटा आमकां. अदरवायज केन्ना ब्लेम गेम देवान केन्ना आमकां केलें ना. तात्पर्य कशें की म्हळ्यार हें तुमी पोला लोकांक संतोश दवरचा पडटा पळय सूख करचा पळयता पळय तृप्त करचें पळय तें साध्य न्ही. ताजे किंत देवाक तृप्त करचें भारी सुलभ. ताच्यान देव आमकां वश जाता आनी प्रापंचीक लोकांक पुरा तुमी सर्टिफिकेट घेवचें गेल्यार तुमगेलें जिवन पुरा व्यर्थ जाता. एक ना एक कशें तरी म्हणटात तुमकां डायरेक्टली कळना तुमकां. तें सर्टिफिकेट घेतलें इतलें जाता का कळना. भावाले एक सर्टिफिकेट भयणीले एक सर्टिफिकेट बामणाले एक सर्टिफिकेट मामाले एक सर्टिफिकेट पुरा सर्टिफिकेट तिणें अशें करता आशिल्लें तशें करलें आशिल्लें तिका मात्शें ना हें ना पुरा असलें सर्टिफिकेट. ताजी आमी पुरा लोक एक टायप ऑफ विकनेस फेस करता सर. तें व्हड प्रॉब्लम आमगे सर्व लोकांनी. ते प्रॉब्लम कशें की म्हळ्यार वी आर नॉट प्रिपेर्ड टू फेस डिफिकल्टीज. वी आर नॉट प्रिपेर्ड टू फेस डेथ. आपळे डेथ तुमी फेस करता तयार केले ते कांय दुख जायना ताका. देरान म्हणटा आदना फाल्यां वच्चेंचें म्हूण. थोडे मरण म्हणजे भितात थोडे लोक तेन्ना आतां मरचें आतां खंयचे मनीस मरणाक तयार आसा एवर प्रिपेर्ड यो म्हणटा तो. म्हणून म्हाका एक वेळार खंयचे योग्य एग्जांपल सांगलें न्ही तो थंय धूर लायलो तो म्हणटा यो धूर लायलो कशें घेवन वर म्हणून तो तें तुमगेलें जाचकें पळय थोडे दीस राव खंय चड सान आसा आनी सो ते पुरा योग्य लोक ज्ञानी लोक अशें म्हणटात कशें न्ही तांकां तशें हें न्ही म्हणून शरीर देह न्ही म्हळ्यार आत्म न्ही. सो हें डेथ म्हणटा इनेविटेबल इन्सिडेंट ताका भिवका म्हूण आनी कशें करका म्हूण ना. सो आज न्ही फाल्यां न्ही आदी आज न्ही आतां बस म्हणटा फायनल कशें करचें आसा पळयात तुमी. अचिवमेंट आसा की ना. आचिल्ले वर्स दिनचर्या काडले तुमी उठले तोंड धुले न्हाले चा पिले जेवले न्हिदले हें पुराय सेम थींग. देर इज नो डिविएशन देर इज नो चेंज. करता खंय तरी डिफरंट करता. पुरा लोक कशें करता चेंज आमी करता आसत डू समथींग डिफरंट. कोण कशें करना तें आमी करता. कोण कशें करना म्हळ्यार सत्संग की देवालें
विशेषताची सेवा हे ज्ञान प्राप्त करून घेऊ तें मस्त लोक करतना ते बी आफ्टर दॅट. मग दिसता तुम्ही आता मेंटली पुरा प्रिपेर्ड आसाचे टू फेस द डेथ असं की ना. किती लोकांक इन्विटेशन दिता की रेडी आसत तर एक तयार करा पडत आणि सांगत का अमके दिवस कोणी येतं घट्टी कोण म्हणना कडे कोणाक नाखे म्हणा जर्स कसं काय म्हणाली पुरा भिवून असं म्हणून द्या भिवून असं बट नाही येऊच वय नाही म्हण सपोजिंग तुम्ही आता इफ यू आर प्रिपेर्ड नाही तुमकां कसं फरक पडना ते आदने फालने करून घुसके तगो तसं इनएविटेबल इन्सिडेंट म्हणून कोणाला चुकोवचें आहे ना तेंची कश्ट म्हणटाची तेंचाची कुंती नेकलानच मागीर कृष्णा लागीं आनी कश्ट दिवंक सो संत लोक ज्ञानी लोक कसं म्हणटा की म्हणाली देवा आमकां सूख नाका कश्टाल निमित्त वयचे तुगेले व्रत नामस्मरण हें पर उडगास काडटा वताची सुखान तुगेल उडगास येना म्हाका दिसता भाई सुखान तूं उडगास येना कशें जाल्यार म्हणाली केन्ना ऐश्वर्य हें पर वाटना आमगेलें आमकां टायम ना पण आमचो गेलो बर्थडे पार्टी म्हणाला 50 इयर्स 25 इयर्स 10 वर्षां नंतर एक पार्टी मेलारी पार्टी आयलतकी पार्टी मेलारी वैकुंठ म्हणालो आयल्यारी जन्म बर्थडे म्हणालो वाढदिवस म्हणालो शांती मंतरपणारी शांती त्याच संतर्पण आनी कसलं संतर्पण थंय पुरा खावचे जेव शांतूच आमगेलें जिवन गेलें. आजी एक रियालिटी आमकां लोकांक एक्सेप्ट करता आतां तुमगेलें म्हणून कोण आसा पळय असल्याकले कितले दीस तुमगेले लोटू उरताले उरता की कोणी तरी ना आतां सर्वांक आवस बापूस प्रिय वय कितें आसावे नाच कोणाक दिसना की आपल्या नांवान मरचें बापय मरचें तेंचे विशय चेडवाल विशय कोणाक दिसना की आपल्यान चेडवान मरचें म्हण बट इट इज हॅपनिंग थंय कोणाक नाका आपल्यालें म्हणलें आसता पळय प्रिय लोकांचो वियोग जावचें कोणाक नाका जाल्यार रियालिटी तुमी कसं करता की म्हळ्यारी तें आपल्यालें म्हणलें मस्त दिवस कोणें उरनाची पूण गुरूचें पुरा आसा पूर आयले तेन्ना पुरा लाकूड पुरा एक कडेन येताची आनी पुरा अशें गेलें तशें पुरा वताची सडकण पुरा चडटाची 4 लोक पेडूर देंवताचे 4 लोक केरळका देंवताचे तशेंचें थोडे लोक बेगीन देंवताचे थोडे लोक लेट आनी थोडे लोक लास्ट उडपी पण उरताचे आनी उडपी मुखार वताले उरताचे देव त्या वेगळे गोश्ट थंय आमी आमगेलें म्हणलें आसता पळय कंटिन्युअस तुमगेलें वटलें येनाचें आतां एज्युकेशन पळय तुमी सान तुमगेलें बालय वस्त पळय पण आमी खंय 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 चेडवांचें नात खंय खंय आसात थोडे लोक नाची थोडे लोक आसाची आज एक फॅशन जालें तें ट्रेंड पुरा एसएससी लोक कोण ते बॅच आशिल्ले पुरा तांणी एक दिवस आचरण करचे पुरा कडेन तें चलता कॉलेजात कडे आमगेलें म्हाका दिसता हायस्कूलचे एक वेळा ते केलें म्हगेलो सुमा एड्रेस मेळना कारण कितें आसूं तें ओड न्ही म्हाका मागीर एकलो मेळालो ते लेट कम्युनिकेशन जालें सुमा हें नाशें कारण हांवें एक 10 लोकांक म्हळें जाय म्हण 8 लोक ना म्हणाले गेले तांणी म्हळें आतां कोण तें मुखार ऑर्गनायज केलें ते पर आमी एक लागीं आशिल्ले म्हळ्यार लागीं म्हणजे नॉट दॅट बीग म्हळ्यार मस्किरी करचें परस न्ही तेन्ना तो म्हणालो तो ना हो ना हें ना म्हणून आशिल्ले एक 2 लोक आउट ऑफ ते सो आमगेलें म्हणून कोण आसा एट दॅट पॉयंट ते येता वता तांगेलें ते म्हणटालें आयुश्य प्रमाणें येता वता वता सो एक स्टेटमेंट आसा ಕನ್ನಡಾಂತು ಅಲ್ಲದ ನಮ್ಮ ಮನೆಗೆ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಂದೆ ಅಲ್ಲದ ನಮ್ಮ ಮನೆಗೆ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಂದು म्हणे आमगेले घर नाही बघी आयला म्हणून हांगा आणि रियालिटी वयता आमगे घर नाही आहे एक्सिडेंटली कितें तुमगेले हाज्यान पडले आनी मुखार म्हणटा नडे नी मनवे निजानाद अलयगे घर वच म्हणटा तुका घर घरा वच म्हूण तुका नाही असेल तो हांगा आयल्या हे मनात तुका सांग करा
तुगेला आले वच म्हण वापस वच म्हण आमी केन्ना म्हणटा सकाळी आमगेला आले हें न्हय आमगेला आले खंयचे म्हळ्यार वैकुंठ बरें तें 1-2 दिवसान वचचें न्हय तें खंयचेय फास्ट ट्रेन घेतली की वचचें आनी तें हें नॉर्मल प्रोसेस वचका साधन करका गुरू आशिर्वाद जावका गुरू कृपा जावका तागेले मुखांतर तें वचका पडटा सो हें मनांत दवरचें आडना न्ही खंयचे म्हळ्यार हें आमगेलें घर न्हय आमी हांगा शाश्वत रावचा आयिल्ले ना ती वापस खंय वचका खंयच्यान आयले थंयच वचका ताजें आमकां कशें जालें की म्हळ्यार एम्प्लॉयज ट्रान्सफर जाता पळय 4 दीस उडपी म्हणलो नॅक्स्ट आनी खंय कुमटा म्हणलो आनी खंय हुबळी गेलो खंयचो परमनंट न्हय आमगेलें परमनंट खंय वचनाच पळय आमी लास्ट तें रिक्वेस्ट करता पर्टिक्युलरली बँक आसल्यार लास्ट टर्म तांकां जाय कडेन दिता खंय ते रिक्वेस्ट करता लास्ट म्हगेले टर्म म्हगेल्या गांवांत दी तशें आतां तुमी कशें करता की म्हळ्यार डबल रिक्वेस्ट करता आयज जाता आयलो तुका कशें कर म्हळ्यार म्हगेल्या गांवांत पोस्टींग दी म्हूण खंय दी म्हगेल्या गांवांत म्हगेलें गांव म्हळ्यार केरो वैकुंठ तशें तुमी पयलीं प्रार्थना करा म्हूण सो एक लक्षांत दवरा हें आमगेलें घर न्हय हें आमगेलें घर न्हय कितले दिवस रावचें पळयता तुमी हांगा कायम की हांगा रावचें न्हय जाल्यार वेवस्था करता न्ही तुमी प्रयत्न करता ताजे खातीर तुमी निरंतर हें चालू जावका एक जन्म साधन हें जायना निरंतर हें साधन करता एक लायफांत विचित्र आसा खंय म्हळ्यार तुमकां जाय की नाका की काल म्हणलें आसा पळय तें सोडना कोणाक दुखूच तें तुमकां आतां कितलीं घटना आमी पळयता एक्सपिरियन्स करता आसता जिवनांत तांचे सिच्युएशन आमकां लकयल्लें आसा एंड यू हॅव टू फेस इट हें रियलिटी सो प्रिय अप्रिय म्हणून प्रश्न येना थंय फेस करता आनी मुखार वचका आनी फेस करच्याक देवान एक नामस्मरण आसा न्हय गुरू सहवास आसा सत्संग आसा ताचेर कसोनय आसा ते मनीस भायर करता हांवें पळयलें नाजाल्यार संवसार म्हणल्यार पळय अग्नी तांत भाजत भारी कश्ट आसा एक वेळ पडल्यार तांत भाजून वता फ्राय जावन जाल्यार हें आश्रय आसलें देवाल आश्रय आसल्यार ताका कसन लागना तें पार करता कसोनय आसता तें देवालें एक आश्रय देवालें एक बॅकींग आसल्यार आमी संवसारांत भायर पडटाच अनेक तुमी हातूं शिक्षण घेवका हें तुमकां एप्लिकेबल हांगा मसलो आमगेल्यान एप्लिकेबल आसा तुमकां पळय कश्ट दुख्ख पळय संकट आयलें की ना आयलें की ना आयलें आतां तुमी वीक जाले की स्ट्रॉंग जाले ताजें आं स्ट्रॉंग जाले न्ही नॉर्मली कशें जावंक आशिल्लें वीक जावंक आशिल्लें की न्ही वीक जावंक आशिल्लें आनी हेल्थ कशें जावंक आशिल्लें आमगेलें हेल्थ पळय आसा मागीर पळय थोडें पुरा देवाल केलें म्हणून पुरा अमर जावन कोणूय उरना दॅट यू कांट एक्सपेक्ट म्हळ्यार पळय व्हड प्रॉब्लम कसो ती म्हळ्यार हे कश्ट आयले तेन्ना टेन्शन आनी टेन्शन आयलें तशी 2 गॅरंटी तुमकां बीपी आनी शुगर तेन्ना न्ही आमकां मोस्ट ऑफ द पीपल कश्ट आयले पुरो आयलें दुख्ख आयलें मेंटल टॉर्चर जालें बट हें 2 ना न्ही सो ताजे खातीर हे कसं कसन कश्ट दुख्ख परत कसन सो कॉल्ड आसा पळय आमकां आनी गट्टी करता कोणें शेक जालें ना तांकां आनी हे खंयच्या पॉयंटार शेक जावपाक जाय न्ही आनी मुखार जायना कोण शेक जालें की तांकां कोण भिवन बसला की ना कित्याक देव सोडले ना म्हणलें आमकां आसा एक लक्षांत दवरता तुमी कोणाक वायट कर न्ही खंय कर न्ही कोणाक वायट कर न्ही तें तुमकां मनां उरता कळ्ळें डुअर ऑफ गूड थिंग्स म्हणटात तो केन्ना तो वायट जायना तो केन्ना ताका अंत मेळना ताका सो तुमकां जर हें खबर आसा की यू हॅव डन गूड थिंग्स कळ्ळें कोणाक मोस केलो ना कोणाक हें केलें ना डेफिनेटली यू वील एमर्ज एज विक्टोरियस नाजाल्यार कसो उरलें मागीर सत्य सत्य म्हणून न्याय म्हणून कसो उरलें मागीर सो ताजे खातीर मनशान कसो करता की म्हळ्यार तागेलें एक कसन एक धडील आसता पळय एक मार्ग ते चल बिचल जावं न्हय आनी आज जर हांव हांगा बसून आसा जाल्यार बिकॉज ऑफ द प्रॉब्लम्स ते कश्ट आयले म्हणून आज देवान म्हाका स्टेटस म्हणटा न्ही
परत देवान प्राप्त करून दिलें. आयलें म्हणटा खंय जाल्यार शेक जालें. सो देवाला जर बॅकींग आसलें कसलेंय कश्ट आसलें, मनुश्य मुखार पडटा आनी वयर येता. दुसरें एग्जाम्पल दिना, हांव सांग बसयत आसा आनी म्हाका दिसता तुमी परत एक्सेप्ट करताची कला की म्हळ्यार तुमी आतां वीक जालें ना ती आनी कशें स्ट्रॉंग जाता आनी कशें स्ट्रॉंग जावं मनशान. तर स्ट्रॉंग म्हळ्यार कशें म्हळ्यार फायनली तुमी तुमगे वयल्यार डिपेंड जावं आमगेर म्हळ्यार देवा वयर. फायनली आमी म्हळ्यार अहंकार मागीर येवं न्ही आमकां. आनी कोणा वयर डिपेंड जावं नाका तुमी, कोणा वयर कोणा भरवस दवरनाकात तुमी. हे पळय स्वार्थाचें प्रपंच आसा. कोण केन्ना यूज एंड थ्रो म्हणटा न्ही, ते कोणें सांगचें न्ही. फ्रेंड्साचो कोणें सुपर आमी पळयल्लें आसा. सो नियरेस्ट एंड डियरेस्ट म्हळ्यार एकलोच देव. नियरेस्ट एंड डियरेस्ट म्हळ्यार गुरू एकलोच आनी कोण ना. सो त्या दृश्टीन तुमी हातूं कुटुंबांत प्रपंचांत जिवन काडचें शिका. सो ताका अशें म्हणटा ती आमी पुरा भाड्या घरांत रावताले तिती म्हूण. हें आमगेलें न्ही. आतां तिती म्हणटा स्वातंत्र्य ना ताका. कितले दिवस रावतले म्हळ्यार ताका वचका पडलें. सो तशें आमी 4 दिवसा खातीर आयले हांगा आनी 4 दिवस चंदायरी जेवण करून वचचें. सो कायम हें आमगेलें निवास स्थान न्ही, टेम्पररी. हांवें कोंकण म्हणटा परमनंट एड्रेस आनी टेम्पररी. टेम्पररी खंयचे दिता आमी खंय तुमी आसा तेन्ना. परमनंट एड्रेस म्हळ्यार तुमी केन्ना मूल एड्रेस दिताय, मूल गांव न्ही. तशें मूल गांव आमी एड्रेस दिवका. सो ह्या घरांत कशें म्हळ्यार उठ म्हणटा तेन्ना उठका, सोड म्हणटा तेन्ना सोडका. थंय तशें न्ही. आमगेल्या घरांत आमकां कोण उठकार येता, आमच्या घरांत कोण उठकार येना. हातूंतल्यान तुमी प्रपंचांत भायर वचचे प्रयत्न करता. आमी शाश्वत घर न्ही, शाश्वत थंय वचचे प्रयत्न करता. आनीक ताचे दृश्टीन जर घेतल्यार म्हळ्यार विथ ए सेन्स ऑफ ह्युमर पुरो लोकांक हांगा राबिल्लो आसल्यार पुरी लोक जाग खंय आसा. तुमी खाल केलो म्हूण आनी आमी स्वता उरताची ट्रान्सफर जालें मारी जाग खंय आसा म्हूण गेलो. तो म्हणटा एकलो सोडून गेलो थंय म्हूण त्या घराक म्हणलें. सो तशें बरो लोकांक परमनंट राबिल्लो आसल्यार ताका घर मेळनासलें. थंय प्रोसेस चालू आसा येवचें वचचें पुरा एंड दीस शूड कंटिन्यू. सो ताका म्हळें गंगा स्नान तुंगा पानम. गंगा नदी स्नान करता काय तुंगा नदीचें पवित्र जल घेवका काय. आनी तसोच ते भरत भुमीन ते दोनी आमकां आसा. गंगा माता आतां पळयल्यार तुमी एक वेळार ती खंयची पोरसार येता पळय दैवीक कळटा. ती खाली उदक नदी न्ही, ती देवीची म्हूण कळटा. ताजे फोर्स ताजे इम्पॅक्ट पळयल्यार. सो तशी एक पवित्र भुमीन देवान आमकां पुरा प्राप्त करून दिलें. देवान तुमकां सर्व ओपन केल्यात. तीर्थक्षेत्र आसा, गुरू आसा, देवालय आसा, भक्ती मार्ग ओपन आसा, तें आसा, सत्संग पुरा दिलें. उरलें कसं म्हळ्यार आतां साधन कसं उरलें पुरा सोय कडल्यान उपयोग जाता. उपयोग जाता आसता तुमकां 100%. जायना म्हूण ना, जाता म्हूण ना. बट खंयचे प्रमाण जावपां तें जाता. ताका कारण म्हळ्यार लॉंग प्रायोरिटी. खंय प्रायोरिटी दिवका तो दिना. म्हूण आमगेल्या गुरुजीन केन्ना म्हणचे आशिल्लें खंय मेळना थंय वता उत्तम म्हूण. खंय पावट काडटा खंय कसं ना थंय पावट काडटा आनी खंय मेळटा पळय थंय येना तो म्हूण. तें तागेलें प्रारब्ध, ताका तें बरयल्लें ना. म्हूण आज तुमकां मनांत एक तीव्र इच्छा म्हणटा हट उरता. हें करून घेता हें म्हाका जावका म्हूण. आतां तें कितलें आसा म्हूण म्हाका गोत ना. तुमगेलें तें इच्छा शक्ती आसा न्ही, हट तें कितलें आसा तुमगेलें. आसके तुमगेलें स्ट्रॉंग डिजायर आसके 100 ना. इच्छा शक्ती प्रबल ना, आसकी मागीर ना. आनी मेळटा कशें मागीर पळय कितें. जो पर्यंत तुमगेलो स्ट्रॉंग अर्ज ना, बेसीक अर्ज ना, आमकां तें मेळना. आनी हें जर स्ट्रॉंग अर्ज आसा तेन्ना तुमगेलें कसं येना. तें ब्राह्मणय येना, शिक्षण येना, कसं येना, कांय येना. म्हूण देव पळय कोणा मेळ्ळा. कितलो लोक ब्राह्मणा मेळ्ळा. तशें जर पळयल्यार तुमी संत कल्चरांत नॉन ब्राह्मणां जास्त आसा. म्हळ्यार प्रधान कसं म्हळ्यार हांकां भावना, इच्छा शक्ती प्राबल्य आसा न्ही,
एक प्रकार हट उरका सकोबाई मीराबाई पळय आता तेंगेले क्षत्रिय जंगलात तुम्ही कितें राज्य घेतले रे होळकर अहल्या एक पुरुषान केन्ना कोण गेले तर आता कर्नाटक कित्तूरच्यान मग कसं नाही कोण दाखल पळयता तो परत लोकांना आमगेले जास्त साध्य जाता म्हण त्या दृश्टीन आमी विचार करता अशें ती तमिळनाडांत एक घटना जाली दैव प्राप्तीक वर्ण शिक्षण स्टेटस इम्पॉर्टंट नाही म्हणटाक एक उदाहरण ते इन्सिडेंट अशें आसा घटना एक विधवा आतां पळय बामण आसून आमकां एक व्हडलो सूख नासता कश्ट आसता आनी विधवा म्हळ्यार पळय 50% गेलें तुगेलें लायफ तांतूं घर गिर ना जाल्यार आनी विचित्र पाप एक विधवा एकूच चलो 7 वर्सांचो अर्निंग ना त्या टायमाचेर म्हळ्यार थोडे वर्सां पयलींची गोश्ट ती एकूच चल तिका त्या विधवाक बामण गेला आनी तागेलो जेवण करता आसा तागेलो वर्स 7 जेवण कशें करता म्हळ्यार तुगे लागीं गाय आनी वासर आशिल्लें ताणें कसं करता म्हळ्यार गाय वासर पुरो आंबट चावून घेवन तें करून घेवन चण आनी खावन घेवन मागीर वापस हाडचें पयलीं कशें आशिल्लें म्हळ्यार आमकां परवडता आमगेले पुरा पयलीं गोरवां मानी आशिल्लीं गांवचे भायर वच आशिल्ले तेन्ना जंगल पुरा लागीं मस्त हें नाशिल्लें गांव स्प्रेड जालें ना न्ही लागीं 1 किलोमिटर भितर पुरा तण घेवन मेळच आशिल्लें बेलगावल म्हणटाले तो चल पुरा वता आशिल्लो एक जाग्याक नदी किनाऱ्याक तागेले गाय आनी वासर घेवन आनी रिटर्न येता आशिल्लो डेली ते नदी किनाऱ्यान तिरान एक गुरुकुल आसा आनी हांव थंय गेलो तेन्ना आतां कशें जाता नॉर्मली तुमी पळयलें आसतलें आमी गोरवां सोडटाची मागीर ते गोरवां तण करता उरताची सगळे दिवसां तांकां मातशें उरनाची लक्ष उरता आमगेलें खंय गेलें तें म्हूण बट तें करता उरताची तो तेल कसं करता म्हणटा गुरुकुलाक वचून पळयता ते पाठ प्रवचन पुर्वजन्म संस्कार ते कडले ताका खंय आयकूं अशें दिसता बसता आयकता शिश्य लोकांक गुरू सेवकाच पळयता पुरा आनंदार आसा ती तें पुरा वातावरण ताका मस्त इम्प्रेशन जाता आनी ताका दिसलें की आपणान सुद्दां गुरुकुलाक वचका शिक्षण घेवका सेव करका अशें म्हण ताका एक मनां येता कोणाला सांगतालो पाप अवसुलागे सांगचें पडलें अवसुला येवन तो सांगता जाल्यार अवसूक आपलें तें गरिबी आसा पळय तें आडयत आशिल्लें दुर्बळपण म्हणटा तें आडयत आशिल्लें तेन्ना ती कशें लागता म्हळ्यार हाण अशें केल्यार पोटाक कशें आमगेलें सुपर नॅगेटीव सांगता आशिल्लें चेडा नाका कळ्ळें आमी कशें करचें आसा आमी ब्राह्मण न्ही त्या प्रकारान तेणें म्हणटा आशिल्लीं नाका म्हूण जाल्यार पाक हाका लागीं स्ट्रॉंग अर्ज जालें एक दीस अवसले हट करून बसता म्हाका कशें तरी म्हाका तूं पेटोवका म्हळ्यार पावस अशें लागता नाका म्हळ्यार हांवें सोडून गेल्यार कशें करचें मागीर पूण तुका कशें दिसलें म्हगेलें जपणें उरता न्ही हांगा त्या पोटाचें मागीर पळय मागीर तें म्हणटा तूं वच दिसाचो विचार केलो तेणें चड म्हगेलें जपणें उरता न्ही आनी खंय वायट कांय करना तो म्हगेल्या पोटाचें खाली तें एक प्रश्न आसतलो तें पळय तेगेलें मन आसलें तें कर म्हूण बारीक खुशी जाली त्या चेड्याक मेळना जाल्यार कोणाक तरी आयज पळय चेडवाक तुमी पळयलें सायकोलॉजी मेळना खंय तरी मेळ्ळी कितले खुशयेन वता पळय खुशयेन गुरू लायक धांवता तो आनी गुरू जाल्यार वचून सांगता हांव घेता म्हूण तो गुरू कसो म्हणटा म्हळ्यार चेडा तूं अवसू भट्ट उर अवसूक जिवनाक आदार जावन तूं जिवन कर आनी तुका माथ्या वतना तें शिक्षण म्हूण तें जायते पद्दत पळयात न्ही ती आनी तो शिक्षण वता न्ही अशें पळय मना येत तें परत सांगलें की
तो वत मेळटालो. कसलो एक हट आसा पळय तागेले. अनेक रितीन गुरू सांगता ताका वच म्हणून. तेन्ना गुरू ताका हात धरून सांगतात की हात पळयल्या वयर करतात. आनी खंय करता ताका तुगेलो हात दाखय म्हणटात. तेन्ना गुरू म्हणटा चेडा तुगेल्या हातांत विद्या रेख ना म्हणून. पळय कशें आसा पळय. एज्युकेशन लायन म्हणटात न्ही तांचो पुरो आसा. आयुश्य लायन, प्रॉस्पेरिटी लायन, परमिशन पुरो आसा. आनी हे जल्मांत चेडा तुका विद्या ना. पळय कशें चेडा कसलें गोत ना. विद्या आनी विद्या रेख कसं गुत आसा पाप गोरवां राखयतलो चल चडचो तो पाप. शिक्षण घेवका म्हूण आसा. गुरुजी अशें म्हणटा. मुखार वता आनी रडत वापस येता. सोडना पळयता म्हळ्यार तागेलें एक डिटर्मिनेशन पळय वापस येता. गुरुजी तुमगेल्या हातांत कितें रेखा म्हणटा. आतां गुरुजी कसं करता म्हळ्यार तुमगेलो आसल्यार म्हाका एक दाखया थंय. अशें म्हणटा गुरू एका सांगता. आनी आतां गुरूक एकदम शेक जालो गुरू. सादारण तर म्हळ्यार एक छल कशें आसा पळय. तो गुरूला आर्ग्युमेंट करतना कळ्ळें ही वॉन्ट्स टू नो. म्हण हांव कसलें म्हणटा म्हळ्यार आज कोणाक स्ट्रॉंग गरज आसा पळय तुमी भायर दवरूंक शकना. ब्राह्मण हें तें पुरो म्हूण घेवन हाजी पुरा जातीक एक मठ, सांत एक मठ हें कसं करचें आसा तुमकां. जाती मठ जातीन 7-10 मठ, 100 मठ हें कसं करचें आसा आमकां. ताणें कसं केलें म्हळ्यार एक लायन काडून घेतली भितर वचून घेवन. तुका दाखयता हांगा म्हूण दाखयलें. दाखय सांगता हांव. तें लायन दाखयलें ताका. तो चेडो कसं करता म्हाका धांवन वता. एक पेस्कास घालून एक लायन काडटा आनी दाखयता. म्हगेलो तो रेख आसा म्हण रगत येता आसपाक. ताका लायन जाय म्हणलें. गुरुजी म्हगेल्या हातांत आसा म्हणटा. तें गुरुजीक भारी शॉक जालें. तेन्ना तो म्हणटा एक फावट गुरुजी उदक येता दोळ्यांत कळ्ळें. हे पुरो शिश्य आसा असले योग्यच ना आशिल्लें. हें पुरो हांव वगी घेवन बसलां हांकां कळ्ळें. आतां हागेलें पळय शिक्षण घेवका म्हणनाका. इवन एक्चुअली रगत हें म्हळ्यार कसं जालें आत्मसमर्पण नाही तें त्या प्रकार भक्ती ती तागेली. तेजो अर्ज आसा न्ही. गुरूक दोळ्या उदक येता आनी ते म्हणटा गुरुजी सुख शिक्षण विद्या देवती वलू जेन्ना आनी कोणाक जातलें. इतून तुका हें खडक आशिल्लें तेन्ना विद्या तुका येवका ती चडला कळ्ळें यो म्हणून पळया कशें म्हणून सांग तितलेंच कशें की म्हळ्यार ते अर्ज आमकां ना. आतां आमी पुरो म्हणटाचें स्पिरिच्युअल लायन कसं म्हळ्यार ज्ञान मेळका म्हूण अर्ज आसता पळय पूण आमी कॅज्युअल आसात. हें परत कशें टायम मेळचा आनी हें परत करचें न्ही. साधन म्हणटा एक प्रकार तपस्स तो. ताका रिगरस एफर्ट्स करपा पडटा. कॅज्युअल न्हय तें. आतां हागेलें एग्जाम्पल जर घेतल्यार आमी कितलें शिक्षण घेवचें आसा पळय. तो सर्वस्व त्या जल्माक दिसता आनी कसो गेलो आनी कसो करता आशिल्लो तो. तूं जेवण यो म्हणटा वचून येता आशिल्लो तो. तसलो चेडो तो कळ्ळें. ताजेर आमी ना म्हणचें ना. म्हूण आजी कसो जालें म्हळ्यार समाजान तूं असलो मसलूक आसाची. आनी आमी कसं केलां की म्हळ्यार आमगेलें कसो एक आर्टिफिशियल बॅरियर्स घालून घेवन आनी पॉलिटिक्स लायफ केलें. म्हणून आजी ज्ञान मार्ग कोणाक ओपन करता म्हळ्यार असल भक्ती कोणाली आसा तांचें कसलें येना थंय. मोल येना तें येना कांय येना. एक क्रायटेरिया कसो की म्हळ्यार तागेलें एक श्रद्धा, तागेलें एक हट, तागेलें एक जिज्ञासा, डिटर्मिनेशन, ए स्ट्रॉंग अर्ज हें मेन येता. आनी आमगेलें कोणालें वी आर व्हेरी कॅज्युअल. आमगेलें आसता पळय कांय ना. कोणालें नाशिल्लें तें चेडा आशिल्लें म्हूण ताका ती विद्या प्राप्त जाली. सो आजी एकच सांगचें आसा तुका कसं की म्हळ्यार आमगेलें मायंड पुरो वीक आसा मनीस. पुरो लोकांक कसो आसा मायंड वीक आसा आमगेलें.
मग जसं तुम्ही एग्री जातं शांत, होय की नाही. त्या माइंड कशी करता तुम्ही आता स्ट्रॉंग करता. आणि मेंटली जर स्ट्रॉंग जायना झालं तुम्ही फिजिकली स्ट्रॉंग जाऊन उपयोग ना. दोन्ही जाय आमकां फिजिकल स्ट्रेंथ जाय आनी मेंटल स्ट्रेंथ जाय. बट आमकां कसं जाय म्हळ्यार मेंटल स्ट्रेंथ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो मानसीक आमी ते दौर्बल्य म्हणटा पळय ते परत काण वचका केन्ना आमगेलें मायंड स्ट्रॉंग जाता. स्ट्रॉंग जावचें कशें म्हळ्यार तुमकां सत्संग. आतां एक आमी सिंपल एग्जांपल घेतल्यार आज आमगेलें एक मायंड स्ट्रॉंग जाल्यार कारण आसा वय की न्ही. कसं जाल्यार स्ट्रॉंग जालें तें सत्संगान. आनी म्हगेलें स्ट्रॉंग मायंड जालें कसो म्हळ्यार आमगेलो गुरू मेळ्ळो म्हणून. नाल्यार आय ऑल्सो वूड हॅव बीन अ वीक पर्सन. सो केन्ना आमी देवालो आश्रय घेवपाची, गुरूलो आश्रय घेवपाची, सहवास संतान सांगिल्लें साधन केन्ना करपाची. देन द मायंड एमर्जीस विक्टोरियस. इट एमर्जीस स्ट्रॉंगर, व्हेरी स्ट्रॉंग. सो त्या प्रमाणे आज आमकां मायंड स्ट्रॉंग जाता. परत स्ट्रॉंग म्हणनात आमी, बट जालें कसं कितें जालें पयलीं सांजनाक आमी दोळ्या उदक काडटा बंद जाल्यात. फेस करता आसात आमी येता उदक येता मनुष्य म्हणल्यार तसो भाव येता तो कळ्ळें न्ही. तेव्हा बंद जावं का. रियालिटी केन्ना तुमी एक्सेप्ट करता ते दोळ्या उदक येवं न्ही. येता की ना येता कित्याक आनीक आमी ते वी हॅव नॉट कम टू दॅट स्टेज. तांकां ते हार्ड म्हणटा पळय ते मेळटना आमकां जालें ना ते ह्यो पसून हें दोळ्या उदक चालू आसतलें बट नो प्रॉब्लम. बट द फ्रिक्वेन्सी मस्ट उणी जालें. सो आदी केन्ना तुमगेलो मायंड स्ट्रॉंग जाता तेन्ना तें मायंड आसा पळय तेंच तुमकां प्रेरणा दिता. आतां मस्त लोक पळय आमगेले हातून दे आर ऑन द रायट पाथ. आतां तुमकां कशें दिसता की मायंड तुमकां रॉंग डायरेक्शन दिता म्हण केन्ना तरी ना. पूण आतां सो फार कशें जालें म्हळ्यार आफ्टर दीस फॉर करेक्ट जाल्यार वता अशें केन्ना. केन्ना तुमकां अशें रिपेंट जालें की दॅट हांव टेकन रॉंग डिसिजन म्हूण ना. सो तुमी आतां कसं करेक्ट मार्गार आसात. सो दॅट परत आतां हाजो अर्थ कसो की म्हळ्यार ए स्ट्रॉंग मायंड गिव्स करेक्ट डायरेक्शन. ए वीक मायंड न्हय इट लीड्स. पूण तुमी आजी प्रायमरी कसं करता जाल्यार तितलो मायंड स्ट्रॉंग करा तुमी तेन्ना तुमकां तेंच तुमगेलो गुरू जावन काम करता. तेन्ना गुरू भायर वचका म्हणना. सो स्ट्रॉंग मायंड इट सेल्फ इज अ गुरू आनी ऑल प्रेरणा आसा न्हय थंयच्यान तुमकां येता खंयचें मायंड. सो मायंड पवर म्हणटा आमी तें वील पवर. सो ताजे खातीर आमी कसं करता की म्हळ्यार हे देह म्हणटा पळय आय एम नॉट दीस बॉडी फिलींग तुमगेलें येवका. कळ्ळें. आय एम नॉट दीस बॉडी. यू आर वॉट. आय एम द सोल. सोल म्हळ्यार कोण परमात्माले अंश. होय की न्ही. देह म्हणल्या नंतर ते परमात्मा संबंद ना आमकां. सोल म्हणल्यार कित्याक आत्मा आनी परमात्मा दोनी येता हांगा. सो आत्मा परमात्मा म्हटून आसता. परमात्माचो अंश आत्मांत आसता नाजाल्यार तुमी हाडून घेवका. आतां तुमगेलो आत्मा आसा जाल्यार परमात्माचो अंश आयलो ना कसो जालें की म्हळ्यार हें परत पोल्युशन आसलें तुमगेलें तें संवसार हें परत पोल्युशन तें पुरो आस्ती पास्ती पुरो आसता तें पोल्युशन. तें पोल्युशन कळ्ळें. केन्ना आत्मा झिरो जाता पळय फ्री फ्रॉम ऑल डिजायर्स फ्री फ्रॉम ऑल एटॅचमेंट्स तेन्ना जाता म्हळ्यार तें प्युअर जाता. आतां कसो जालें की म्हळ्यार वासुदेव पुराय ताका डिजायर कांय ना न्ही. महालक्ष्मीन ताका कसो जाल्यार माल घाली कारण आसा की कोणा वयलो इंट्रस्ट ना खंय ताका. बरो लोक पळयता आशिल्लो महालक्ष्मी कोणा हार घाल आनी हिंड पळय कळ्ळें तो एकलो वचना घेत की म्हळ्यार हांव पळयता तेगे तुमी गेल्यार पळयना. सो सर्व विकार रहित दोश रहित कोण आसा की म्हळ्यार महाविष्णू म्हण ते वचून ताका माल घालता. म्हाका कोण जाय की म्हळ्यार दोश रहीत आशिल्लो जावका म्हण दोश आशिल्लो नाका. सो आमगेलो मायंड विकार रहीत जावका तेन्ना ऑटोमॅटिकली परत माल हांगा येवन पडटा. परत खंय जाता की म्हळ्यार देव आमकां पुरो दिता की गुरू आमकां अनुग्रह करता. सो आतां हें परत विशियस सर्कल आसा न्हय भायर येवका तुमी. खंयचे तें सर्कल विशियस म्हळ्यार फर्स्ट म्हळ्यार आशा. आशा अपेक्षा घालीत तुमी डिजायर सुद्दां तांतूं घालीत. आशा अपेक्षा डिजायर हें एका कॅटेगरी येता. सगळ्यान कसं जाता तुमगेलें कर्म जाता. सगळ्यान खंय जाता कर्म जाता.
आता सिंपल एक्झाम्पल घे हांवें. आतां तुमी हांगा येवन बसल्या पळय की न्ही, कसं लायक म्हणल्यार तुमकां डिजायर आशिल्लें की सत्संगा पार्ट घेवपा म्हणून आशा आशिल्ली. सो खंय जालें बस जाल्यार हांगा आयलें, खंय जाल्यार हांगा येवन बसले तुमी. सो कर्म जालें. आतां कर्म जालें तुमकां अनुभव येता. अनुभव येता. सो ती वासना की डिजायर तुमकां हांगा हाडलें, कर्म घडलें तुमगेलें. आतां तुमकां अनुभव जालो की ना? अनुभव दोन टायप आसा, प्रेजेंट एंड अनप्रेजेंट. आनी आमी लायक मायंडेड लोकांक प्रेजेंट जाता, अनप्रेजेंट म्हळ्यार कसं उरना हांगा. बाय चान्स कोण तरी येवन हांगा बसल्यार ताका अनप्रेजेंट दिसता, हें कसां लाभा म्हणून. तांकां वच्चें पळयता आसता. आतां तुमकां तशें न्ही. तो प्रश्न येना, वचचें प्रश्न येना. बिकॉज तुमी ताजे खातीर आयिल्ले आसात. तुमकां अनुभव जाला. अनुभव खंयचो अनुभव आमकां? प्रेजेंट अनुभव जाला. म्हळ्यार पॉझिटीव आमकां अनुभव जाला. आनी आतां मजा पळया, अनुभव जाल्या नंतर खंय जाता म्हळ्यार तो अनुभव पळय कन्वर्ट जाता खंयच्यान तो संस्कार रुपान. इट्स गेट कन्वर्टेड इंटू संस्कार, म्हळ्यार मेंटल इम्प्रेशन म्हणटा ताका. संस्कार. आनी ते संस्कार निमित्त मागीर खंय जाता म्हळ्यार परत परत तुमकां मन थंय उरता, स्ट्रॉंग डीप रुटेड जाता. संस्कार कशे वाडटा वता तुमगे सात्वीक संस्कार, तो स्लिप जायना मागीर तेगेलें अटेन्शन पूण हांगा आसता. ताका दुसरें कसलें इंट्रस्ट येना. तशें तुमी आतां हें सर्कल लक्षांत दवरता. खंयची स्टेज आसा पळोवका तुमी. आनी तुमी आपणांत आसाची म्हण रिपिटेडली तुमी येताची, रिपिटेडली वताची, आनी तो आसत जाताची. हें आमी आनीक स्ट्रॉंग करता, आनीक बेस करता. तशींच इतर लोकांक हांगता हाडचे प्रयत्न आमी करता. सो इन शॉर्ट कसं म्हणटा की म्हळ्यार आज तुमी हांगा बसून आयकता म्हळ्यार ते संस्कार तुमगेले आशिल्ले मातशे. आतां तुमगेले कॅटेगरीज पळय, स्टुडंट, कितले स्टुडंट आसात? हें ओपन आसा न्ही. कोणाक एक लायक मनयता. आतां कितले लोक ग्रहिणी म्हणटा तुमी, कितले लोक आतां ग्रहस्थ. कसले येताची? ते संस्कार आशिल्ले म्हूण आयले ते. सो तशें संस्कार मुखार तुमकां खोडता उरता. ह्या जल्मांत तुमकां पुरो साध्य जर जायना जाल्यार हे संस्कार मुखार करता म्हळ्यार आनी मुखार व्हरता. म्हापश्यान प्रोग्रेस जाता वता तुमगेलें. सो आज खंयच्यान येवन खंयच्या एक स्टेजार येवन पावले तुमी, आनी एटलिस्ट गुरू लेवलार येवन पावले तुमी. आतां गुरू लेवलार येवन पावलेची. थोड्या लोकांक पास जायना गेले फेल जाले की मुखार कंटिन्यू जाता. ताका सुमार चान्स आसा तो. फेल जालो म्हणून हांकां भायर काडनात कळ्ळें तुमकां. आनी वापस दवरून घेवन ताका सुमार अटेम्प्ट दितात ताका. हें तुमगेलें चालू उरतलें. आज पसून कसून तुमी पुण्यकर्म केल्या पळय, त्या सत्संगांत की गुरू विशयांत गुरू सेवेंत ते खंय वचना. सो ताजे खातीर तुमी एक लक्षांत दवरा, कशें की म्हळ्यार तुमी तुमगे पांया वयर रावचे प्रयत्न करता. तुमगेलें हेल्प तुमीच करून घेवका. म्हळ्यार हें परमात्मा मार्गांत कशें आसता म्हळ्यार एकलो येता आनी एकलो वता मनुश्य. आनी तागेलें हेल्प ताणें करून घेवका. तुमगेलें साधन तुमी करून घेवका. आनी तुमगेले पांयार तुमी रावचे आसता. आनी कितलेय देव जर आसले की तुमी प्रयत्न करना जाल्यार प्रयोजन ना. देवान अनुग्रह सर्वांक आसता जाल्यार कसन ना की म्हळ्यार तुमगेलो प्रयत्न ना. तो प्रयत्न करा म्हण देवान कसं म्हणाली, प्रयत्नशील कोण आसा तांगेले उठ आसता. न्हीद काडटलो उठ हांव येना. आळस कोण आसा हांव येना. निश्क्रियता कोण आसा हांव येना. तो प्रयत्नशील कोण आसा देव ताका केन्ना मातशें राबता. आनी आमकां इतलें परत जावचें कारण कशें की म्हळ्यार एफर्ट्स घाल म्हणून घेवन. देवान अनुग्रह जाला देव आसा म्हणून घेवन तो बसलें परत जायना आशिल्लें. कितलें तुम मुखार देव तितलेंच फुडें हातून हेल्प करता आमकां. कितलें काम करता तितलें देवाल आमकां हेल्प आसा. हें परत तुमी रियलायज करून कशें करता म्हळ्यार प्रयत्न करा. देव तुमगेलें मातशें आसा ती गूड इंटेन्शन केन्ना देव सपोर्ट करता. वायट एक्शनां देव सपोर्ट करना. मुखार वता उरचें. धर्म कार्य की कसन केस की चार लोकां पावका. देवान परत भक्ती मार्ग त्या मार्गान परत स्प्रेड जावका. देव पुराय आमगेलो लोटो आसता. हें निसंशय. स्वाजी देव म्हणटाची म्हापश्यां आमी विचार केला. दृश्टीगोचर न्हय तो, पण
पळयल्या की फोट पळयले मूर्ती पळयले सेवेंत पळोवचा पुरो जर देवा कोण पळयल ना बरें देव कोण म्हण कळ्ळें की आमकां तें कळ्ळें कल्पना आसा आमकां देव होड आनी कसन तें पुरो कल्पना आसा कृष्णान रूप वर्णन केलें बट एक्चुअली आमी पळयना सनकादी लोकांक म्हणटा आसा देव तुमगेलो एक प्रॉब्लम कसो की म्हळ्यार तुमगेलो मनांत विशय वासना आसा आनी विशयांत तुमगेलें मन आसा तुमगेलें मनाक कसन आसा विशय आनी विशयांत तुमगेलें मन आसा हें आमगेलें सर्वांत अशें आमकां एप्लिकेबल जाल्यार तुमी एक लक्षांत दवरा मेगेलेन जर ध्यान करता बसल्या तुमी हें खंयचें येना खंय करता थॉट्स येना आतां उदाहरण घे तुमी दुसरें कसलें हाडनाका ती थॉट्स येता कडेन येना जाल्यार आमकां खंय जाता की म्हळ्यार तेन्ना मातशें राम नाम हांव खंयचें परत सांगना तें इतलें दावको म्हणून केलें थोडे लोकांक टी व्ही पळयतना नलगडले खात्यान परत जाता माल राम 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 पळयत नलगडले गावते 2 मध्ये टी व्ही पळयते जालें तुगेले 1000 जाले हागेले 1000 जाले कोणाक प्रयोजन ना रामाक प्रयोजन ना तुमकां प्रयोजन आतां तें कशें जावंक आशिल्लें रामनाम करताना टी व्ही येवनाशिल्लें मध्ये नलगडले येवनाशिल्ले ते मध्ये आतां हांगा कसं लायलें पळय नलगड लायले मदें फोन आयलो तें उलयत तो कित्याक जपमाल बंद केले जालें न्ही हांगा हें उलयलो आनी जपमाल कंटिन्यू जालें म्हळ्यार एक 108 टायम्स करतना कितले लोक आयले पळय घरचे कॉल आयले मोबायल कॉल आयले सिरियल पळयलें ताणें नलगडले खाल्ले मध्यान न्हिदलो आनी कंटिन्यू केलें हें पळय आमगेलें अचिवमेंट अशें पळय आमी साधन करतात सो केवल आमगेलें तुमी ध्यान जर केल्यार विशयाक्त उरता विशयाक आसक्ती उरना तें एका आसक्तीन देवालयाचें सबंद तागेलें नामस्मरण करता आसतना तुमी कसं करता की म्हळ्यार हरिस्मरणेक प्रतिबंधक विशय ताका ब्लॉक करचे विशय जावका हरिस्मरणेक तें तुमी लागीं हाडलें आनी मन हें म्हगेलें अधीन आसना तुमगेलें मन कोणालो कंट्रोल आसा देवालें आनी तें विशय येनाशें कोण पळोवता ताणें पळोवता सो देव कसं करता म्हळ्यार ह्या मार्गार कोण आसा पळय ताका कोण जिद्द आसा कोणाक एक स्ट्रॉंग गरज आसा ते विशय वाचून ताका बाद येनाशें देव पळयता आमगेलें जायना तें आमी टेस्ट मदें मदें टेस्ट करता देव ताणेंच तें काडटा ताणें येनाशें ताणें पळोवप कोण देवान सो निरंतर कोण तागेले वयर तुमी कॉन्सन्ट्रेट करता तो येनाशें पळयता म्हळ्यार विशय वाचून तुमकां ट्रबल करनाशें पळयता आनी तागेलें कंट्रोलांत तें दवरता खंयचें मन ताजें हें पळय साथ देता आनी तो म्हणटा हेंच त्याग म्हणटाची त्याग म्हळ्यार सोडचें वचचें हें परत त्याग न्ही मनांतल्यान तुमी काडून उडया सो मागीर तो म्हणटा तत्वमसी दॅट इज दॅट अहम ब्रह्मासी हांव ब्रह्म हें परत श्रुती ब्रह्म देवाक अभेद आशिल्ले निमित्त भेद म्हणटा ते मिथ्या नॉट रियल भेदबुद्धी म्हणटा रियल न्हय हांव वेगळो तो वेगळो न्हय देव तुमगेले भितर आशिल्ले नंतर देव आनी तुमी वेगळे न्हय जाल्यार तुमकां रियलायज जालना म्हणून तुमकां ती भेदबुद्धी येता आतां एक वेळ आमी म्हणटा न्ही म्हाका कितें योग्यता ना म्हणटा की ना म्हणटा न्ही म्हगेलें जायना बा म्हणून तें सहज आसा कसलें लायक म्हळ्यार मनशाक एक म्हळ्यार तागेले अहंकार बुद्धीनाशीत म्हणूंक शकता अशें एक एक वेळ ताका तें कल्पना उरेच ना तागेले की तो फिट आसा म्हणून उदाहरण गेलें तेन्ना म्हाका गुरुजीन एक वेळ अशें म्हणलें तेन्ना हांव तुमकां सांगिल्लें आसा गुरुजी म्हळ्यार गुरूल पोजिशन अशें लास्ट स्टेजार म्हाका म्हणलें तेन्ना हांव अशें म्हणलें आमगेलें की जाता की ना की म्हणून तें जाता म्हणलें म्हणून आमकां एक दिसलें न्ही आतां आमगेलें आमी ओवर एस्टिमेट करचें ना सो गुरूक गोत उरता तें जस्ट म्हणून तशें सांगलें आसा न्ही म्हणजे जायना जाल्यार तें करचें योग्य सांगलें आसा शक्य ना जालें की तें करचें तांगेलें जाता सो ऑलरेडी पोटेन्शियल पळयतात तांणी
आणि कमी कमी पडतं की ते कसं कमी असतं तर भरतात त्यामध्ये ते जास्त म्हणून त्यांनी सांगितलं असं. तर त्याप्रमाणे ब्रह्मास्मी हांव ब्रह्म हांव आनी देव वेगवेगळे नाही हें फिलींग कल्टिवेट करता. फायनली देवाला स्थान खंय म्हळ्यार पवित्र हृदय म्हणलें आसा. मस्तूर सांगितलें आसा देवाला स्थान मन, देवाला स्थान हृदय, देवाला स्थान आत्म. खंय खंय शुद्ध आसा थंय देव आसा. मन शुद्ध दवरा, हृदय शुद्ध दवरा, आत्मशुद्धी करा, ऑटोमॅटीक देव येता. ताका प्लेजंट प्लेस तो हॉलिडे खंय करता म्हळ्यार हांगा हॉलिडे करता. वेकेशन खंय म्हळ्यार मन खंय शुद्ध आसा थंय तो वेकेशन करता. सो पूर्ण आशिल्ले श्रीहरी आनी ब्रह्मदेव तर परत परिपूर्ण न्ही, सर्वशक्तीपूर्ण म्हळ्यार श्रीहरी. पूरा सूत्र तागेले आसा, पूरा लोक हाले चलतो तो चलतो श्रीहरी. सगळ्या रुपांत भेद ना, एकलोच तो अनेक रुपान प्रकट जाला. आनी खंय तर तुमकां भ्रमे आसल्यार तो म्हणटा गुरुपदेशान तुम्ही भ्रम काण घेयात म्हणून. कारण परत परत कृष्णाने म्हणते कारण की म्हळ्यार ह्या सिस्टमांत गुरूक तुमकां एलिमिनेट करचें जायना. कितलेंय वादा कितलेंय नामस्मरण करा, तें करा हें करा, स्वप्न जावं कसं नाही जावं, फायनली गुरू येवपाची प्रवेश जावपाची. सो जिवनांत गुरू प्रवेश हे म्हत्वाची गोश्ट प्रत्येकाले. पर्टिक्युलरली आध्यात्मीक साधक कोण आसा तो गुरू जायचे इनेविटेबल, तें तुमकां दूर करचें ना. सो महाविष्णू म्हणटा आसा गुरू उपदेशान तागेले संगांतूं तो भ्रम तुमगेले वता. हांव वेगळें तें वेगळें असं पुरा चिल्लर भावन न्ही गुरू उपदेशार वता. आज आमी म्हाका दिसता की वणट्यान म्हळ्यार कितकी मट्टाक म्हणटा न्ही, सुमार विचार चेंज जाला आमगेले. पयलीं आमकां दिसता आमी कसलो विचार करता आशिल्ले करेक्ट नाही म्हणून. नाव वी आर रियलायझिंग करणे पुरा चेंज जालें ना म्हणटा, बट स्लोली जाता आसा. हे एक दिवसान जावच नाही ते म्हणटा ते आध्यात्मिक हे शॉर्टकट ना हांगा. एक दिवसा प्रयाण नाही ते 60 वर्स 70 वर्स 2 जल्म 3 जल्म, बट नो प्रॉब्लम करता उरचें. आसा तें व्हड, हे जल्मांत तुमी हांगा आसा न्ही तें व्हड, आनी हांगा आसा म्हळ्यार मुखाल जल्म तें उरतलेच उरकाचें. आतां विमुक्त जाले तेन्ना नॅक्स्ट आनी विमुक्त जाता तुमी आनी हें नाशिल्लें. आतां तशें न्ही, तुमी मिस जाले ना, नॅचरली दीस वील कंटिन्यू. इफ नॉट कंप्लिटेड ह्या जल्मांतूं तुमकां तें कसलें केल्लें आसा तें कंटिन्यू. आतां तुमकां हे जल्माक करता म्हण आसलें तुमी प्रयत्न करता आनी कॅज्युअली जर घेतल्यार अनेक जल्म आसा, डोंट वरी. जाल्यार मुखार त्या जल्माक तुमी करचें जाता. दॅट यू हॅव टू डिसायड. म्हणून हरीन कसं म्हणलें की म्हळ्यार हे दोनूय हांव सांगता तुमकां कळ्ळें कसं म्हण तुमी करा. आनी बुद्धिवंत मनशान कसं करता की म्हळ्यार बेनिफिशियल पाथ आसा न्ही ताणें हेज टू ऑप्ट फॉर इट, हे हॅज टू सिलेक्ट फॉर इट. सो तशी मिथ्या ज्ञान विनाश करा म्हणटा. फॉल्स ज्ञान कसं नाचपणें म्हळ्यार देवाल ज्ञान नाच परत मिथ्या ज्ञान तें आमकां व्यवहारीक ज्ञान डिग्री कितें आसा पळय हाती कसं रडना तें म्हणून तें इजार जावं का संवसारांत मिथ्या ज्ञान तुमी कसं विनाश करता. विशय अभिलाश सोडा म्हण, विशया मागशे लागनाकात तुमी. हें मिथ्या ज्ञान म्हटल्यार पापाचें फल खंय तें. तुमी यू आर आफ्टर फॉल्स नॉलेज बिकॉज तें पाप केलें म्हणून यू आर आफ्टर दॅट. आनी पुण्य मान कोण आसा म्हळ्यार आत्मज्ञानावर मागचें पडटा. असन पुरा कर्म केलें खंय करता म्हळ्यार ही डिग्री जावका ती डिग्री जावका, ताका रँक घेवचें आसता तें परत घेवचें आसता. आनी आमी आज प्रपंचांत खंय केलें म्हळ्यार आमी ते रँक घेतल्यार तो बुदवंत, ते नीट पास जाल्यार बुदवंत, हें आमी तांकां तशें करप्ट केलां. ताका मानसीक स्थिती आसता पाप. हांव नीट फेल जालो हें जालें म्हणून वीक करता आमी ताका. म्हणून आमी स्ट्रॉंग करचें पडोवका. म्हळ्यार स्ट्रॉंग कशें जाता दैवीक लायनीन जर आसल्यार तो स्ट्रॉंग जाता. सात पळय हें सांवसारीक लोकल जालें. ही इज आफ्टर फॉल्स नॉलेज, ही इज आफ्टर मटेरियल थिंग्स, ही इज आफ्टर ऑल कसं आसा नॉट रियल. आतां हे लोक कशे आसा म्हळ्यार ज्ञानी लोक जेवण खाणा बद्दल दे आर नॉट पर्टिक्युलर. कसन मेळटा हरी चेल म्हणटा तो जेवतांनी वता, उदक मेळटा खंय हरी लिचें उदक मेळटा तो कसं करचें आतां
खरी ते कसं म्हणतात त्यांची तो प्राप्त करून घेता उदासीन असतो तो आणि तागेले देहाक खंयचे प्रकार बाद उरना म्हण कसं मिळाली तागेले अदृष्ट प्रयोग लक्ष्मीनारायण अधीन आशिल्ले देह हे देह कोणा अधीन आसा लक्ष्मीनारायण अधीन आसा रक्षण कोण करता तो उदा जाल्यार उदा दिता ताक सोडील ते दूध जाल्यार दूध ताण सोडून तें कसं मेळटा तें घेवचें दितलो तो असं नाही ताणाचे हें दिलें तेंच घेवचें आमी अमृत दिलें अमृत घेवचें तो लक्ष्मीनारायण तो कसं दिता तें आमी तें स्विकार करचें सो अदृश्ट रूप ते कर्म ताजे वयर आमी जीवन काडटा उरका हे सनकादी ऋषी म्हण हांव तुमकां ज्ञान उपदेश केला तर सांख्य ज्ञान यथार्थ ज्ञान कर्माचे रहस्य परत तुमकां सांगलें हांवें आनी हाजे खातीर हांव विष्णू स्वता येवन तुमकां सांगतास हंस रुपान तुमकां हांवें सांगिल्लें आसा विष्णू येवन सांगतास आतां तुमी एक लक्षांत दवरा तो म्हणटा युगादीक हांवच मूल म्हूण कोण मूल सर्व योग तुमकां सांगता पळय मूल हांव नंबर 2 सर्व युगादीक हांवच मूल म्हगेले सोडून आनी खंयचे योग ना म्हूण दुसऱ्याक संख्या म्हळ्यारी हांव निर्गुण सगुण म्हणो की निर्गुण म्हणो की आसा न्ही हांव निर्गुण म्हळ्यार म्हाका आकार गिकार कसले ना आकार तुमी दिला थर्ड हांव निरपेक्ष तुमकां कसले दिवका म्हूण ना म्हाका मन दिल्या पुरो तेमी दिना जाल्यार कशें हांव कसं म्हळ्यार निरुपेक्ष म्हाका कसले अपेक्षा ना आतां प्रापंचीक बंधनान तशें न्ही खंयचे अपेक्षा आसा नाका मरे फाल्यां तो जायदाद चला कळ्ळें वायट पडना काम कोणें वायट पडून घेवचें तयार ना व्यवहारीक रिलेशन आसा देवाला तशें न्ही तागेले कसले अपेक्षा ना तागे लागीं तो कसले हाड म्हूण दिना आतां उदाहरण जर घेतलें रे मार्शान म्हगेलें कसले मागिल्लें ना आजपून कसं दी म्हणून सांगिल्लें ना आमकां दिवचें घेवचें सोडिल्लें कसं घेवका तें परत त्या टायमार करून घेता आमी दिवचें न्ही तें सो देव निरुपेक्ष तागेली एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वॉलिटी ती तेंच प्रमाणे अनिमित्त तो बंधू नियरेस्ट बंधू तो लगीच म्हळ्यार कोण म्हळ्यार तो समान सर्व लोकांक एका दृश्टीन पळयता सर्व लोकांक समान दृश्टीन पळयता समान निर्लिप्त खंयच्यान तो ना तो तुमकां देंवोन देंवोन अशें कसलें ताका पडयलें ना तें निर्लिप्त आसा वय म्हणटा आसतलें तशें जाल्यार तुका धांवन आशिल्लें इतलें निर्लिप्त गोतो जाल्यार तो निर्लिप्त खंयच्यान तो एटॅचड ना तो अनेक म्हत्वाचो खंयचे म्हळ्यार तो सर्वोत्तम हाजे किंत वयर कोणूय ना म्हूण ताका म्हणटा पळय हरी सर्वोत्तम वायू जिवोत्तम म्हूण मारुती जिवंत उत्तम तो आनी देवांत उत्तम कोण के म्हळ्यार हरी सर्वोत्तम आनी पर लोकांना एक्सेप्ट केलें सर्वोत्तम कोण के म्हळ्यार हरी आनी सगळ्यांत श्रेश्ठ जिवींत कोण के म्हळ्यार मारुती म्हण दोग लोक आमी विसरचे ना मारुतीक विसरचे आनी हरीक विसरचे विसरूं नाका म्हूण ब्रह्मादी देवता हें पळय सांगूच आसा म्हूण मगेर ध्यान करता आसत रुद्र देवता ब्रह्मादी खंय करता म्हळ्यार हरी सर्वोत्तम म्हूण सांगूच आसा म्हूण ताणें परो लोकांनी कशें केलें काय म्हळ्यार मगेलें भजन सुरू केलें उद्धवा हें उपदेश हांव सनकादी सनंदन परत तांकां उपदेश केला ताणें आयकून भारी स्तुती केली मागीर पुजन केलें ताजे नंतर हांव मगेलें उपदेश वैकुंठाक गेलो वापस हांव खंय गेलो वैकुंठाक हांव गेलो आतां उद्धव म्हणटा आसा कृष्णा ऋषी लोकांक श्रेय साधनेक अनेक धर्म सांगिल्ले आसा हाणें एक सांगलें ताणें एक सांगलें आमगेलें बरेंपण लागता न्ही अनेक प्रकार साधने सांगिल्ले आसा तूं सांगता आसा भक्ती योग श्रेश्ठ म्हूण
तरी आता मुलीला अभिप्राय कशी करता सगळ्याला घरची तुगेल घेवते त्यांनी म्हणतात ती अशी म्हणतो म्हणता भक्ती योग श्रेष्ठ म्हणतात तांगेल मत वेगळं असं कृष्ण म्हणता असा विरोधक असल्याने त्यांची श्रेयस्कर तांगेल मत मगेल मताक विरोध ना आपले अपोज म्हणून करताना विरोध म्हणून करताना कसं लाखी मिळाली त्यांनी कसं सांगितलं असं पडलं ऋषी लोकांना तर भक्तीमूलक तुम्ही साधन कर का मग खाली सांगितलं ऐकून बसले जाय ना त्यांनी सांगितलं आम्ही कसं म्हणतो ते करचे तुम्ही कशी करा मिळाली भक्तीनं कर का म्हण भक्ती जाऊ का भक्तीमूलक तुम्ही ते मोक्ष साधन देता आणि वेद प्रलय काल आणतो कंचे बोधन करण्यास मगेने सांगता असायचे तर वेदानंत आहे वेद सांगत मिळाली मगेने सांगता असायचे आधी हा ब्रह्मदेवाक धर्मबोधन केलं वेद उपदेश केला वेद प्रवर्तक हावचे नाही हामेच वेद निर्माण केलंय स्वतः मगेने हांव कसं सांगेल त्यांनी सांगता असायची त्यांनी सांगेल हांव कसं कर भक्तीन कर म्हणून तुमकां सांगता असा आणि हे तुम्ही कसं कर काय मिळाली एक भ्रांती हे घेऊन तुम्ही अंत पड नका सजन कसं साध्य जायना मग फायनल खंत मग तुम्ही कन्फ्युजन तुमकां जातलें आणि विषय लंपट कोणाक अभिलाषास पडले ते तांकां कसं मेळना मोक्ष लंपट उरका म्हण तांकां परत प्राप्त जाता म्हण उद्धवा तूं कसं कर म्हळ्यारी रमा ब्रह्मादी देवतांतो मगेल प्रेम खंयच्यान तूं ना जाल्यारी तुका तात्कालिक विशेष प्रेम इतर प्रेम तात्कालिक मगेल प्रेम परमनेंट तूं कसं कर म्हळ्यारी मेगा वेरीच प्रेम कर परमनंट प्रेम आता उत्सवान तूं पळयल्यात तुमी पालखी उत्सवाचो कसं नासो हांव कसं करता म्हळ्यारी भक्तां मुखार पडयता पालखी चर्चाक मुखार भक्त कळटाय सांगेल म्हाका शांव उरता म्हूण आनी वय पळया मोगलो कर पालखी म्हाका तूं बशिल्लो पालखीन म्हाका शांव उरता मगेल पाद धुळी तांगेल माथ्यावर बस तशी बारी हाडयता बारी हाडल्यानंतर पाद धुळी उत्पन्न जालें तांगेल पडता म्हूण हें भाग्य कोणाक प्राप्त जाता तांगेल मन परमगवेरी कॉन्सन्ट्रेट जाता आनी कोणा खातीर योग ना तर कांय करचें ना उजबा हांव केवल भक्ती मात्वान वश जाता कोण भक्ती करता तांकां वश जाता भक्तांक वश जाता कर्म धर्म अध्ययन तपस इत्यादी भक्ती ना जाल्यार शुद्ध जायना कळ्ळें तुमकां कर्म करता तुमी धर्म करताचे अध्ययन आसा तपस करताची त्या परत भक्ती ना जाल्यार तुमकां प्युअर जायनाचें हें परत टुगेदर हें परत करात तुमी जाल्यार भक्ती आसल्यार तुमी शुद्ध जाता ना शुद्ध जायना म्हण आतां उदाहरण जर घेतलें रे कितके लोक पाठशाला शिकून नासले सुधा मंगल म्हळ्यार भक्ती ना आनी भक्ती आशिल्ली आसल्यार थोड्या होमांत आमी पळयलें दक्षिणाय पोते कितले आसता तितले बसता मागीर बसनात ते आतां केन्ना 8 दिसा फंक्शन आसा सगळे दिवस आमी ते साधन करता आशिल्लें तें दक्षिण मेळटाच आमकां ताजे नंतर आमी केन्ना कसं कांय ना पयशा खातीर आमी केलें सो हें परत शिकून कसं प्रयोजन ना सो हें परत हवन करता खाली पयशाक कसं ना प्राप्त जाता तें कसं प्रयोजन जायना सो भक्ती नाशिल्ली जर पुराय केलें भक्ती उरक आशिल्ली सांग तूं पयशे सुद्दां मेळ्ळे न्ही आमकां तें आमकां सुद्दां जायना तें आमी तशें केलें लक्षांत दवरा भक्ती नाशिल्ली काल तुमी ज्ञान मार्ग घेवन परत कर्म करा कांय प्रयोजन ना आनी तो म्हणटा भक्तीचे थोडे चिन्ह आसा म्हळ्यार तुमगे राजकीय पळोवका तुमी भक्ती आसा म्हणून कशें करता एक म्हळ्यार तो हांगा परत रोमांचन जाता मत फिलींग जाता तुमकां रोमांचन जाता न्ही तर भक्तीचें एक लक्षण तें दुसरा आनंद भास्प दुखासून न्ही तें आनंदाचें भास्प म्हळ्यार भायर येता
तिसरा, तोंड प्रसन्न असता. पण आम्ही पळयत आहे हे लक्षण कसं की मिळाली तेगेलं भक्ती असं म्हणून हे बाह्य चिन्ह म्हणतो. एक्सटर्नल सिम्पटम्स आहे कारण त्या तीन कळस आपल्या हो प्रसन्न असतात, खुशीर असतात, रोमांचन जास्त प्रत्येकाला झाले म्हणून म्हणतात. हे बाह्य. मागेच म्हणता एक एक वेळ तर फुगता, मन तागेलं डायल्यूट जाता, एक एक वेळ रडता, एक एक वेळ हसता, एक एक वेळ नांदतो. तो कसं कसं म्हणून ना त्यामुळे पुरं फंक्शन नांदता पडे तो कसा पळे नांदते कुठे एक आवेशार नांदता, गट्टी जाऊन भजन म्हणता आणि तो म्हणता असल परा ऍक्टिव्हिटी असणे ते समीचीन भक्त म्हणतो. समीचीन भक्त आणि असल भक्त संबंध प्रपंच पावन करत म्हणतो. ते काही काही होता पण असल भक्त ह्या पर सिम्पटम्सच नाही त्या वातावरणात प्रवृत्त करता म्हणून तर कसं परवानाचा गेलं देहाचे हे उद्धव आहे लक्षात बरं तक भक्ती व्यापार नाही. सर्व जगत पावन करतलं मन डायल्यूट जातं, स्थैर्य मुखप्रसाद या तिन्ही अधिक भक्ती असं म्हणून दाखवता. कसं दाखवता स्थैर्य मन डायल्यूट जावचे, मुखप्रसाद मन प्रसन्न हे चिन्ह आणि स्थैर्याक विशेष भक्ती असं म्हणून कोणा स्थैर्य असं पडे ते विशेष भक्ती असं म्हणता गेलं केल्या तो शेक जाय ना. स्ट्रॉंग डिझायर असतं कसं स्ट्रॉंग अर्ज असं आता बदला जाल तुम पला पळेल नाही मारले हें केलं लगता लागाले स्थैर्य असेल सगळे तसं भक्ती कमी कर का तसं नसलं तर जीव जीवचा तयार असा. एक उदाहरण दिलं ताणे भांगर असं पडले भांगर आम्ही ते उद्यानात घालूनंतर त्याचे दोष पुरवता प्युअर जाते जाता प्युअर भांगर जाता. तेचप्रमाणे भक्तियोगान हागेल पुरा दोष पुरवता भांगरावरही जातं पण तो मनुष्य सो भक्तियोगान तो म्हणतो तुमगेले विकार पुरा तुम्ही काण घेऊ का त्यांना का सगळं स्वरूप प्राप्त जातात, मूळ स्वरूप ताका प्राप्त जातं म्हणजे दैवत प्राप्त जातात कोणत्या मनुष्य.